भगवतीच्या देवळान हांगासर नानू हरमलकर जे युतीचे उमेदवार आहा भारतीय जनता पार्टीचे आणि त्यांचे प्रचार आयज आमी पारशा गांवांत सुरवात करतात भगवती कडेन नाल दवरून तेचो भगवती देवीचो आशिर्वाद घेवन खरें बरें दिसता की प्रत्येक जाण आयज आमच्या फाटल्यान सामान्य माणूस आमच्या फाटल्यान आमकां सपोर्टाक उबे रावलेले आसात आनी म्हाका खात्री आसा की धारगळ कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा ZP ती म्हाका 101% आमी जिखतले कित्याक जेन्ना हांव परस कडेन भोंवतालो तेच्या वांगडा तेन्ना जो रिस्पॉन्स थंयसरल्या लोकांनी दिला म्हणजे दुसऱ्याचो विचार ना करता तेंच्यांनी फक्त भारतीय जनता पार्टीक मत घालपाचें ठरयलेलें आहा आनी त्या प्रमाणे काल आमची हांगासर पारशा आमचो खासदार सदानंद शेट तानावडे ते हांगासर येयलेले तेंच्या वांगडा मिटींग केल्ली आनी भाजपचे कार्यकर्ते तशेंच मोगोचे कार्यकर्ते तेंची क्लोज डोर मिटींग जाल्ली आनी त्या मिटींगेंत सगळ्यांनी ठरयलां कशें फुडें हे 2-3 दीस वचपाचें म्हणजे दोनूय बूथ कमिटीज आहात ते एकी कडेन येवन डिस्ट्रिब्युशन कशें करप आनी प्रत्येक लोकांच्या दारादाराक कशें पावपाचें आयज पारशे गांवांतल्यान नानू हरमलकरान प्रचार सुरू केला डोर टू डोर हांव इतलेंच सांगूंक सोदता सगळ्या जनतेक आयज सगळ्यांनी चिंतपाक जाय की हे गेले 3.5 वर्सां डेव्हलपमेंट कशा पद्दतीन जाला कितें करतात आमी हे सरकारान आनी आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत जे कार्य आख्या गोंयभर करता स्पेशली पेडणे तालुक्या खातीर हे लोकांनी विचार करची गरज आहा आनी तेचे हात आनी बळकट करपा खातीर आमकां ZP हे 4 ZP पेडणे तालुक्याचे ते निवडून हाडपाक जाय आनी म्हाका दिसता लोकांनी निर्णय केल्लो आसा की 3 भारतीय जनता पार्टीचे कॅन्डिडेट्स आनी 1 MGचो हे 4य भरघोस मतांनी निवडून दितले। भगवती कृपेन आमी आयज पारशे गांव प्रचाराक सुरवात करता तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता। फाटल्या टायमार हांव ZP आसलो जवळ 5 वर्सांक जवळ 4.25 कोटीची कामां हांवें ह्या मतदारसंघात केल्ली आसा आनी त्याच धर्तीचेर आमचे कॅन्डिडेट हे विन जातले हेतून मातूय आमकां दुबाव ना आनी त्याच धर्तीचेर आमची ती जी रावलेली कामां आसा ती परिपूर्ण करतले अशी म्हाका खात्री आसा। फक्त तुमच्या कडेन मागता की तुमी सगळ्यांनी ताका एक मोठ्या संख्येन विजयी करपाचो। देव प्रचाराचे प्रचार हांगा पारशांतून चालू करता। हांव तुमकां सांगूंक सोदता की धारगळ आमची पंचायत कवर जाल्लेली आहा विणोडा जाल्लेली परत कडेन आहा आयज हांव हांगाच्यान चालू केल्लेले आसा आनी हांव युतीचो एक उमेदवार आसा म्हणून म्हाका दोनूय आमदाराचो भरपूर पाठिंबो आहा। एक जितबाईचो पाठिंबो आहा दुसरो आमचो माझे आमदार दयानंद सोपटेचो पाठिंबो आहा तसोच आमचो धारगळचो आमदार प्रवीण आर्लेकर तो पाठिंबो आहा आनी तशीच धारगळ फूल पंचायत म्हाज्या फाटीची आहा तशीच आमचे परसकडे फूल पंचायत म्हाज्या फाटीची आहा विणोड्या पंचायत फाटीची आहा तुये पंचायत फाटीची आसा तशीच पारशे पंचायत सुद्दां म्हाज्या फाटीची आहा आनी सगळे BJPचे कार्यकर्ते BJPचे मंडळ आनी सगळे पार्टीचे हितून हांव भरघोस मतांनी विजय जातलो इतके सांगून म्हाजे 2 शब्द सोंपयता। ZP मतदारसंघाचे उमेदवार नानू हरमलकर यांच्यानी आज श्री भगवतीच्या देवळान नाल दवरून आपल्या पारशा गांवांतल्या प्रचाराची सुरवात केल्ली आसा आणि आयज आमी प्रत्येक घरोघरी भोंवन तेंची जी हे आसा ती आमी घरान वाटतले। सांगा उमेद दिसता की आयज जो धारगळ मतदारसंघाचो जो कॅन्डिडेट आसा तो भाजप आनी मोगो युतीचो आसा म्हणजे तेच्या फाटल्यान ठामपणे आमदार जितबाई आसात दयानंद सोपटे आसात म्हणजे हो विजय आमचो नक्कीच आसा आणि त्या खातीर आयज आमी ह्या विजयान आनीक मतां खूब घालच्या खातीर आयज आमी पारशे गांवांत भोंवतले। म्हाजे नानू हरमलकराक शुभेच्छा आसा आनी आयच्यान आमी हो आमच्या गांवांत प्रचार चालू करता। हांव हांगासर इतलेंच सांगूंक सोदता की जे ल्हान जे पॉलिटिकल पार्टी जे आसात हेंचे अस्तित्व जे आसा ते पूर्णपणे सोंपलेले आसा आनी हे फक्त एक आपण जिवंत आहा अशें ढोंग करपा खातीर काही उमेदवार जे आमचेच भाव हा हेंच्या खांदार बंदूक दवरून तेंच्यांनी एक कारस्थान रचयल्लेली आसा आनी भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांक हांव इतलेंच सांगूंक सोदता की अशा कार्यस्थानांक तेंच्या तुमी बळी पडचे न्हू। तुमी सगळीं जाण आमी सुजाण आहा आमकां खबर आहा जे तुमचे अमूल्य अशे जे वोट आहा ते डस्टबिनान कचऱ्याच्या पेटयेन घालच्या परस आमी देशाच्या कामा खातीर घालया ह्या राज्याच्या सेवे खातीर घालया आनी भारतीय जनता पार्टीच्या सेवे खातीर घालया कारण आमकां सगळ्यांक खबर आसा ज्या वेळाचेर हे काही तेंचे उमेदवार जे आसा ते निश्चितच तुमची दिशाभूल करपाचें काम जे आसा ते करपाचो प्रयत्न तेंचो चालू आसतलो पण त्या वेळाचेर तुमी तांकां विचारा
जे ते उलयतात आमी डेव्हलपमेंटाचे, तेन्ना हांव सांगूंक सोदतां की आमचे राज्याचे मुख्यमंत्री जे आसा ते भारतीय जनता पार्टीचे आसा, आमचे PWD मिनिस्टर आहा ते भारतीय जनता पार्टीचे आहा, गरीब कल्याण मिनिस्टर जे आहा ते भारतीय जनता पार्टीचे, आनी विविध आमी जे स्किमी पावयतात हे प्रत्येक जे मिनिस्टर आहा हे भारतीय जनता पार्टीचे आहा. तेन्ना तुम्ही जो प्रोविजन केलेलो आहा हो कशा पद्दतीन आनी कोणाच्या नेतृत्वान तुम्ही करूंक सोदता हे आयज सगळ्या कार्यकर्त्यांनी तांकां जाप विचारपाची गरज आहा. तेन्ना अशी तुम्ही बळी पडून घेवचे न्हू. जो तुमचो संघर्श आहा आनी जो तुमचो साथ आनी आशिर्वाद जो भारतीय जनता पार्टीच्या सगळ्या नेत्यां कडेन तुमी जो दिल्लो आहा तो साथ तुमी असोच दवरया. आनी आयज ह्या देवीच्या चरणी आमी आशिर्वाद घेवन नानूभाईच्या प्रचाराक आमी असो भरघोस मतांनी तेंचो प्रचार करून आमी यशस्वी जावपाचो हो आमी नाल दवरलेलो आसा. तो निश्चितच आमी विजय प्राप्त करून घेतले अशें हांव सगळ्यां कडेन आशा बाळगतां. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.